आमच्या गांवांत आयिल्लो आसा तो आमकां नाका तो आमी रिवोक करूंक सोदतात पूण आमकां आज कळिल्लें आसा की जे त्या दिसा आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लें थंय आमकां कळिल्लें आसा की थंय ऑलरेडी म्हणजे वायट रस्ते आसा जेणे करून तो प्रोजेक्ट थंय फिक्स म्हणजे वचोंक शकता अशें म्हणून पूण आमी जेन्ना स्वता थंय पळयल्ली तर आमचे ते गांवचे ल्हान ल्हान वाट्यो आसा तर तेंच्यांनी फकत तो प्रोजेक्ट करपा खातीर मातशें डांबराचें काम केलां आनी तो वायट करून गेला तर आमी तसो मेजून गेले जाल्यार फकत आमकां 3 मिटर्स तशें 4 मिटर्स तितले भितर तो रस्तो आसा आज आमची जाणटी लोक तशी बायलां आज रस्त्यार येवन आमकां आमचें गोंय वाचोवंक म्हणजे आमकां गोंय राखचें पडना रस्त्यार येवन आनी हे मिनिस्टर लोक जे आमी तांकां निवडून हाडिल्ले आसा तांकां आमचें पडिल्लें ना BJP सरकार आज आमकां गोंयकारांक खावंक उठला आमी कितें करपाचें आज आमी खंय वचपाचें आमचो गरीब लोक वतलो खंय ते फ्लॅटां हाडटले कितें हाडटले आमकां तशी ताकद आसा आमच्या गोंयकारांक घेवन आमकां ते आमी शिकप तुमकां जॉब मेळटली हें मेळटली अशी जॉबां गाडयो पुसपाचें आनी सान्नी मारपाची आज तीय जॉबां आमकां ना ते नेपाळी लोक येवन तीय जॉबां आमचे घेतिल्ले आसा करतली कितें आमी लोक आमची ते शेतां भाटाची आमी रोवन आमची पोट भरता जे दोंगरार आमी पिकयता आमची हें ते तर ते नश्ट करूं वता जाल्यार आमी कितें करपाचें गोंयकारांक आज आमच्या MLA हांगा असो वचचो पडटा ते भितर सुद्दां गेला पुलीस हे हाडल्या फोर्स हाडला आनी आमकां आडोवन भायर दवरता आमी फकत इतलें रिक्वेस्ट केलें तुमचें कितें मुखा वयलें कितें म्हणजे आमकां कितें आन्सर तुमी दिवंक सोदता तें आमी आयकूंक आयलें आमी व्हडलो बोवाळ करूं ना पिसफूल सारकें रावन आमकां फकत तुमी सांगा तुमी आमचे आतां जी तो प्रोजेक्ट हाडटा तो रिवोक करता तो स्टॉप करता वो ना लेटर दिला ह्या लेटर जेन्ना दिला तेजेर ते सांगता की 15 मीटर प्रोपोज रोड आनी 10 मीटर प्रोपोज रोड आसा हो क्लियर कट सांगता की प्रोपोज रोड हांगा खंयच तेंच्यांनी मेन्शन करूं ना की कितलो एक्झिस्टींग रोड आसा कितलो पॉयंट दाखयता कितें हें कांयच मेन्शन करूं ना सो हें क्लियर वायलेशन आसा आनी हेजेर तांकां परमिशन ग्रांट केल्ली आसा ह्या PCP डिपार्टमेंटान दुसरें हें जें स्केच आसा आनी हेजेर आमी कंप्लेन केल्या तेंय मेन्शन केला मात अजून पर्यंत रिपोर्ट आमकां दिवंक नासलो दुसरें हो जो स्केच आसा हो तुमी पळया हो खंयच्या हेचो तो हो 14 जानेवारी 2025 आसा म्हणल्यार 1 वर्स जावन गेलें त्या हे जो स्केच आसा आनी ह्या स्केचाचेर हांगा मार्कींग आसा एक्झिस्टींग म्हणून आतां तो जेन्ना आमी तांकां विचारलें की कॅरेज वीथ आनी जो टार्ड हें आसा तो कितलो आसपाक जाय तो म्हणलो 4.5 आसपाक जाय टार्ड आनी सायडीचो जो कॅरेज धरून अरावंड 8 मिटर्स अशें आसपाक जाय प्रोपोज आसा तेंच्यांनी दिला परमिशन प्रोपोजाचेर FIR वाडोवन दिला 100 सुमार FIR दिला सो हांगा तेंच्यांनी म्हटलें की एक्झिस्टींग आसपाक जाय 4.5 एज पर जो तेंचो जो हो आसा कोण तो विनोद कुमार म्हणून तो विनोद कुमारान तो स्टेटमेंट आनी सिटीन स्टेटमेंट केलो 4.5 आसूंक जाय म्हणून आतां हेजेर तुमी मुद्दम पळया हांगा जो प्लॅन दाखयता एक्झिस्टींग 4.3 आसा हांगा तुमी पळया हांगा तुमी पळया 4 आसा हांगा तुमी पळया 4.1 आसा हांगा 3.9 आसा सो तो एक्झिस्टींग तेंच्यांनी ना हेजेर घालूंक जाय हो पळय 3.9 हांगा 3.9 आसा 3.7 आसा 4 आसा तुम्ही पळया की हांगा जो वायलेशन आसा एज पर ते करूंकूच शकना 4 आसा सो अशें जेन्ना दाखयता तेंचो डिपार्टमेंट आसा तो 4.5 आसपाना मातशें म्हणटा मातशें मायज आसा म्हणटा अरे हे मातशें मायज ताका व्हॅल्यू करता आयज कोणाचें घर मातशें भायर सरलें जाल्यार ते डॅमोलिश करूंक येता काय ना कोणाचें घर मातसो 1 सेंटीमीटर सुमार भायर सरलो म्हणून येता काय ना नाल्यार हो मातसो मायज जो रोड कार्पेट एरिया आनी होय बीन वाडला कित्याक लागून ते आतां रिसंटली थंय हॉट मिक्सिंग केला हेजे पयलीं हॉट मिक्सिंग आनीक भितर आहलो सो हॉट मिक्सिंग करून तो भायर येयला आनी जाता तितलो भायर येयलो तेंच्यांनी सो तेज्यातून कमी आहलो सो 3.2 3.1 3 मिटर असलो रोड आसतालो सो इतलो वायलेशन आसून पासून ह्या डिपार्टमेंटान 1 म्हयनो जालो 1 म्हयनो अजून पर्यंत स्टॉप वॉकआउट काडूंक ना आमी तांकां विचारलें की हे वायलेशन आसा तुमी ना तुमी सांगता सारकें मागीर धुवले मागीर तुमी सांगता तें सारकें आमकां हें मिनिस्टरा कडेन पावोंक जाय आमकां गव्हर्मेंटाक जाणा परत एकूच पॉयंट सांगता गव्हर्मेंट अरे गव्हर्मेंट कोण आयज समज भायरसून दिल्लीकार येता आनी तांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता 1-2 दिसां भितर करता काय ना आनी आयज गोंयकार ओपोज करता 1 म्हयनो रावलो सायड इन्स्पेक्शन करून अजून पर्यंत ताका स्टॉप वॉकआउट मेळना अजून पर्यंत काम स्टॉप जायना म्हटल्यार कितें
सरकार कोणाक लागून आसा? गोंयकारांक लागून आसा काय ह्या भायली दिल्ली लॉबीक लागून आसा, गुजराती लॉबीक लागून आसा? कोणाक लागून आसा? गोंयकारांक आसपाक जाय काय ताका? आयज हेच दाखयता, हे टोटल व्हायलेशन, हे टोटल व्हायलेशन एकूच दाखयता की हो जो सरकार आनी हांचो मिनिस्टर विश्वजीत राणे तिका सांगले विश्वजीत राण्याक फोन मार, सरकाराक आपणाक कळोवचें पडटलें, सरकाराक आपणाक सांगचें पडटलें म्हणटा ती. अरे सरकार कित्याक लागून आसा? हो सरकार खंय आसा? आतां तो ना म्हणटा, आतां खंय गेलो? दोनापावल रावतना दोनापावल वचून घे, हांवें तिका सांगलें सायन घे, तुका सायन जाय न्हू. आयज रायट जो आसा तो सीटीपीक आसता, कित्याक जेन्ना अप्रुवल दिता तो अप्रुवल रायट आसता तो सीटीपीन सिग्नेचर आसता. ती म्हणटा परत परत आमकां बोर्डाक धाडचें पडटा, आमकां म्हणटा गव्हर्मेंटाक धाडचें पडटा, आमकां टीसीपी बोर्डाक. आज टीसीपी बोर्डाक हांगालो स्थानीक आमदार राजेश फळदेसाय ह्या टीसीपी बोर्डाक आसा. त्या राजेश फळदेसायन हेजेर ऑब्जेक्शन हाडून कित्याक लागून बोर्ड हाडूना? जेन्ना हे सगळे त्या बोर्डान ताका क्लियर कट दाखयल्ले तेन्ना कित्याक हाडूना बोर्ड? जो विश्वजीत राणे जो व्हडली ज्ञानां सांगता, आपूण असो हुशार, आपूण तसो हुशार म्हणटा, आपणाक हे करपाक जाय ते करपाक जाय, बहुजन समाजाचे उलयता, तो ह्या बोर्डाचो चेअरपर्सन आसा, चेअरमॅन आसा. सो तेन्ना हो विश्वजीत राणेन हेका ऑब्जेक्शन कित्याक रेज करूंक ना आनी बहुजन समाजाच्या लोकांक साल्वार कित्याक करूंक ना? ह्या बिल्डर लॉबी हो गुजराती लॉबीक सपोर्ट कित्याक केलो हे कळपाक जाय. हो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत जो ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचो कितेंय वयर सकयल जालें जाल्यार तो भितून घुसता आनी तांकां सांगता की बाबा हें जावपाक जायना म्हणून. सो आजून पर्यंत हो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आजून पर्यंत ओगी कित्याक आसा? गेले ते 30 दीस, गेले ते 6 म्हयने जाले. आयज गांवचे लोक जे आसा ते झुजता ह्या प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट, वावुरता. आयज जाणटी बाबडी बायलां, हांगा भुरगे येयले आसा, तरणाटे येयल्ले आसा. कोणाक लागून येयल्या? हे गांवाक लागून येयल्या. आयज बहुजन समाज म्हणटा, आज रक्तान ट्रायबल आसा, रक्तान आमच्या ट्रायबलाचो हे आसा म्हणटा, डीएनए आसा म्हणटा. सो ही डीएनए गेली खंय? ही डीएनए कोणाक लागून आसा? अंत्योदया तत्व, ग्रामोदया तत्व खंय गेली ती तत्वां? ग्रामोदय म्हणटा जाल्यार ग्रामोदया वांगडा रावंक जाय आसलें. आयज जेन्ना ग्रामसभेन अपोज केलो, ग्रामसभेन हे मांडले तेन्ना हे स्टॉप पकड हे बंद जावपाक जाल्ले, मात ते जावंक ना. म्हटल्यार हितून क्लियर कळटा हो बीजेपी सरकार जो आसा हो मिलावटीचो सरकार जाल्लो आसा, हो भ्रष्टाचारी सरकार जाल्लो आसा. ह्या भ्रष्टाचाराचो बुडलो आसा आनी भ्रष्टाचारान ह्या सरकारान गोंयकारांक कशें काबार करपाचे हेजो ठामपणे निश्चय धरलेलो आसा, म्हटल्यार निश्चय धरलेलो आसा की गोंयकारांक हे सोंपयतले. कंटिन्युअसली आमकां आज तो कितें मिडिया फुटेज दिवपाक जाय, सर्क्युलर करपाक जाय अमांग द सोशल. सो तो तुमी केल्लो आसा आनी तुमकां आमच्या भेटेक जो खरोच प्रोजेक्टाक दिलो तो तुमी आउटबॉक्स, आमच्या मानकुले गोंय आनी श्री कृष्ण हळदणकर.